Most people won't notice this place. It's right here in Harmal, but easy to miss. There is a small detour from the beachside path, and in a minute or two, you are up here. Bhasmacho Dongar, the hillock of ash. And the first thing you notice is the soil. Not the usual red, it's grey, almost like ash. So naturally, you wonder why. Locals say Lord Parshuram performed a yajna here, and what remained is this ash. हांगा हरमल गांवांत आयज एक पवित्र पावन अशी भुमी आसा परशुरामाची. ते परशुरामान ह्या भुमीन यज्ञ केल्लो आनी यज्ञाच्या ठिकाणार आयज तेची साक्ष आहा की ही जी यज्ञाच्या ठिकाणार आयज ही जी फातरांची व्हडली खडपां आसा तेच्यान सुद्दां जी ही विभुती निर्माण जाल्ली याची साक्ष आयज पर्यंत मेळटा आमकां आनी दितात. तशेंच ही पवित्र पावन भुमीन हरमल हे नांव आयज प्रसिद्ध जगप्रसिद्ध अशें बीच चालू आहा आनी एक सायडीन आयज अथांग असो अरबी समुद्र आसा. तशेंच ह्या सायडीन हो डोंगर दिसता आमकां, तेच्या वरती शिवाचे वयर हें आसा. अशे तरेन हे आतां आमच्या हरमल गांवांत अशे बारीक बारीक जी ठिकाणां आसा ती आजून लोकांक भायरच्या लोकांक तरी नेत ना. आमी हांगाचे स्थानीक रहिवासी असल्या कारणान आमकां हें सगळें खबर आसा. At the top, there is just a small shrine, nothing elaborate, but clearly important. And on Parshuram Jayanti, this quiet space changes completely. Hundreds, sometimes thousands, all coming here. And just beyond this, the path gets narrower, a bit uneven. That's where you need to be careful, and that's where you find the footprints of Siddheshwar, an ansh of Shiva. Not everyone goes till there, but many do. सगळ्यान व्हडली टेकडी ती हांगा. ह्या जागेक म्हणटात सिद्धेश्वर स्थान. सिद्धेश्वर स्थान म्हणटा तेचें कारण की वयर सिद्धेश्वराचें स्थान आहा. सगळ्यान व्हडली टेकडी सिद्धेश्वर हो अवतार हेचो शंकराचो अवतार वयर आसल्या कारणान शंकर देवाचो त्या हेचेर शिवरात्र महाशिवरात्र जाताली, अजूनही चालू आहा. म्हणून भगवान परशुरामान ही भूमी तेका योग्य दिसली यत्न करपाक. हेका भस्माचो डोंगरूय म्हणटात. आयजूय हांगासर भस्म आसा. पयलीं आमच्या पुरातन काळात हरिवंश राजा म्हणून आसलो, तो तेचो दरबार आसलो कामुर्ले, आनी थंयसरल्यान तो ही इतकी सगळी एरिया पळयतालो. हांगा सिद्धेश्वर म्हणून जो आसलो तो हांगा हे एरियेक राखण करतालो, हांगा बसतालो. हांगा तेचो वयर मठ आसा एक. त्या राजाक भुरगीं नसलीं म्हण तेका कोणी तरी सांगलें की हांगा वच आनी यज्ञ कर म्हणून. तेन्ना परशुरामाचें वास्तव्य हांगा आसल्या कारण तो थेट हांगा येयलो. हांगा अशी आख्यायिका आसा ते सांगता तुमकां. आनी तेणी हांचे कडेन कॉन्टेक्ट केले आनी तेंच्यांनी तो परशुराम तांकां हें केलें, यत्न करपाक सांगलो. त्या पद्दतीन त्या राजान हांगासर यत्नाची सुरवात केली, अश्वमेघ यत्न केलो. आनी जसो दशरथान जसो अश्वमेघ यत्न केल्लो त्याच पद्दतीन तसो त्याच धर्तीचेर हांगा अश्वमेघ यत्न जालो. आनी त्या यत्नाच्यान ताका राजाक साक्षात्कार जालो की तुका 2 मुलां जातलीं म्हणून. आनी त्या प्रमाणे तो म्हणून तो हांगा यत्न जावंक पावलो. आनी त्या यत्नाचें फळ ताका त्या राजाक मेळ्ळें आनी ते 2 जाण तेचे पुत्र जाले. एक कमलेश्वर आनी दुसरो साळेश्वर. पूण ते दोगय हरमलांत अस्तित्वात रावनात, रहिवासी ना ते कोरगांवांत रावल्ले आसा. And when you look around, lake on one side, sea on the other, it starts to make sense why stories like this exist here. But there's also something else. There's no proper pathway, no steps, no structure. And when so many people come here, you do feel it needs better access. Not to change the place, just to make it safer. परशुराम जी भूमी आसा अशें आयकुवान येयले फाटल्या 1 वर्सान 2 वर्सान अशें आयकुवान येयले की हेचे काही मंदिर एक परशुरामाचे काणकोणा आसा. सो ते काणकोणा मंदिरान न्हय जेन्ना तेंचे कडेन उलोवप जालें तेन्ना ते सांगूंक लागले की आमी मूळचे हरमलचे म्हणून. When we had traced the legend of Parshuram last year,
This fact was mentioned by the head priest of Parshuram temple, Paingin. हांगा मूळ पैंगीण हो जो गांव आसा ह्या गांवाक 700 वर्सां पयले पेडणे साकून ही सगळी दैवतां घेवन लोक हांगा आयल्या कारण 13वी शतकाक पेडण्याक तुर्काचें आक्रमण जालें आनी त्या करता देवता सगळे घेवन ते लोक हांगा आयले सगळे पूर्ण अरण्य आशिल्लें. हो जे ठिकाण आसा हे जे परशुराम यज्ञ भूमी आसा हेचें संशोधन जावपाची गरज आसा. आयच्या भुरग्यांनी कोणी तरी यंगस्टरांनी कोणी तरी बरे शिकलेले आसात तेंच्यांनी फुडें सरून ह्या जाग्याचेर संशोधन करप खूब गरजेचें आसा. आनी हे संशोधन करता जाल्यार आमच्या गांवांत जायते जाणटे आसात जे हेचे बद्दल अदीक माहिती दिवं शकता. आनी एक गोश्ट आसा म्हाका एक सरकारी पातळीचेरूच हांव विनंती करता की ज्यो स्टेप्स आसात ते कांय वर्सां फाटीं देवी जेन्ना भरलेल्यो तेन्ना ते स्टेप्स केल्ले आमच्या सगळ्या शेजाऱ्यांनी आमच्या लागून केल्लेले. सो ते स्टेप्स इनकम्प्लीट आसा, वयर येवपाक मातशे त्रास जाता तेन्ना ते स्टेप्स आनी ही हांगासर एक बरेंशें मंदीर जावचें, धाकटुशें मंदीर जावचें आनी थंयसर एक परशुरामाची भुमीय जावची, परशुरामाची मुर्तीय जावची आनी सगळ्या लोकांक आमच्या गोंयच्या लोकांक ट्युरिस्टांक तशें सगळ्या भारतीयांक ह्या जाग्याचें म्हत्व तेंचे मेरेन पावचें अशी विनंती आसा. Local MLA Jeet Arolkar says steps are being taken in that direction and that support is beginning to take shape. 19 एप्रिलाक परशुराम जयंती आसता आनी त्या निमित्तान आख्ख्या गोंयच्यान कोणाक आजून खबर ना पूण आख्ख्या गोंयच्यान भक्त आहात ते मडगांवच्यान जावं काणकोण फोंड्याच्यान ते स्वता बस करून येतात, हांगाच्यान मिरवणूक काडटात, हांगासर येवन पुजन जाता तेचें, हांवूय सहभाग जाता तेच्या वांगडा. म्हणजे भायल्या कोणाक खबर आसा तांकां हेचे इम्पॉर्टन्स खबर आहा आनी ते इम्पॉर्टन्स आमकां प्रत्येक भुरग्या पासून ते जाणट्या पर्यंत पावपाक जाय, आख्ख्या देशभर पावपाक जाय की परशुरामाचें अस्तित्व म्हणजे एक एक्झिस्टन्स हांगासर आसा आनी ते आमकां फुडें व्हरपाक जाय. डेफिनेटली आर्किओलॉजीन हेची दखल घेवपूय जाय आनी ह्यो प्रोटेक्ट करपाकूय प्रयत्न करपाक जाय. कित्याक तुमकां खबर आसतली गोंया कशें डिवेलप जायत गेलां आनी जर आमी तेचें म्हत्व जर आयज सांगना जाल्यार आनी कितें जावं शकता. म्हणजे हे म्हणजे अस्तित्वानूच उरचें नात. म्हणजे आमकां ते खंय तरी आर्किओलॉजीन हेचेर लक्ष घालून हेचेर सगळें प्रोटेक्ट करपाक जाय. There is also talk of creating something nearby, not here, somewhere close. हे परशुराम टेकरी आहा आनी हांगासर आमी खूब प्रयत्न केले. हांगासर परशुरामाचो एक व्हडलो पुतळो स्थापन करपाचें पूण काही कारणांक ते जावंक ना, थोडे डिफिकल्टीज येयले आनी तेका लागून म्हाजी एक इच्छा आसली, म्हाजीच न्हू आख्ख्या आमच्या कार्यकर्ते जावं म्हाजे वेलविशर जावं की परशुरामाचे म्हणजे एक इम्पॉर्टन्स ह्या मतदारसंघात जावपाक जाय. तेका लागून आमी येता ते 19 तारखेक म्हणजे आयतारा आमी सकाळी 9 वरांचेर एक म्हणजे परशुरामाची पुतळ्याची स्थापना करतात. जो तुमी शिवोले ब्रीज भितर सरतात तुमकां पयलीं भगवान परशुराम दिसतलो. कित्याक घालपाचो रिजन इतलेंच आहा की जेन्ना तुमी मांद्रे मतदारसंघात भितर घुसतात येतात ट्युरिस्ट येतात किंवा कोणी येतात तेन्ना तेका पळोवन भितर सरपाचें आनी तेका पयल्या उपरांत एक धार्मीक एक हे डायवर्जन जातलें आनी भगवान परशुराम म्हणजे कडक स्ट्रॉंग आनी खंय तरी भायले पर्यटक येतात नाकाल्ले मस्ती करतात ते कोण तरी विचार करतले कित्याक एंटायर नॉर्थ गोवा म्हणटात ते भगवान परशुरामाक सारके भियातात आनी ते पळोवन म्हाका दिसता खंय तरी एक वेगळ्या पद्दतीचो मायंड सेट जातलो आनी हांगासर येतले. सो येता ते 19 तारखेक आमी आयतारा सकाळी 9 वरांचेर भगवान परशुरामाची स्थापना थंयसर करतात. सो मागता सगळ्यां कडेन तुमी थंय येवचें म्हणून. And maybe that's how this place is meant to be. Not built over, not changed, just protected. So that what people come here for remains exactly the same.